Deus
करतलो आनी तुमकां आनी आमकां आपले सगळे उजीर वतलो म्हूण आमी जाणाव. पळया, हे सगळे तुमच्या बऱ्याक म्हणून मांडून हाडला. अशें देवाचे कृपेचो शिवर चड आनी चड मनशाचेर देंवतना देवाचे महिमेक अर्घ स्तुती अदीक अदीक चडटली. ह्या पासून आमी धैर्य सांडिना. जरी आमचे भायले सैंग इल्ले इल्ले ना जावन येता तरी आमचे भितरले सैंग जिवान बरोवन बरोवन येता. कित्याक आमचे वयर येता ते हळवळीचे आनी तात्कालीक कश्ट दर्द कसलीच सर नासलेले अनंत सस्तीक महिमेक आमकां तयार करतात. दोळ्यांक दिसतात त्या वस्तूंचेर आमचें ध्यान मान दवरिना, पूण अदृश्य वस्तूंचेर आमकां दिश्टी पडटा ते तात्कालीक, पूण दिश्टी पडना ते सदांकाळ बाळटा तसले. संवसारीक आसा ते आमचे बिडाण म्हणजे कूड म्हणलो आमचो तंबू मोडून गेलो जाल्यारय देवान तयार केलो म्हणजे हातांनी बांदी घातलेलो सस्ताचो निवास आमकां सरकार तयार आसा म्हूण आमी जाणाव. देवाचे उतारे. Amen.
हे बरे कौशिकोक लागलो आपण दूधपणे मन झाला असाल किती भागी सगळीचे राज तांचे रुदान करता ती किती भागी देव त्यांना बुजवायतो साधीपणी किती भागी तत्वे साधले त्यांचे दायस देवाची खुशी करून घेतात आणि तानेका ती किती भागी ती दारोशी असते दया देतात किती भागी त्यांना दया मिळते नितळ मनाची किती भागी देव त्यांना कोण म्हणतो समाधान हाडून होता ती किती भागी देव त्यांना देवाची भगी म्हणते नीतीपासून दगदणी बघतात ती किती भागी सगळीचे रास खांचे मध्यपासून तुमका आत्मा सोसोंक दगदणी बघूंक सहकाराची घडपण करायची आडवलेता ऐकून मिळाला जाल्यार तुम्ही कितली भागी संतोषाने उल्हास व्हावा की त्या सगळ्या राजांनी यथेष्ट प्रतिफळ तुमका तयार आसा देवाचे उतर हे आता मी वाचल्या वाचलेला सामान्य आमकां सांगता देवाक मेस्तोर जे जाल्यार आमी कितें करीत म्हणून सभारपणी आमी आमच्या जिवितांत पळयता कोण मागणी करता या मागणी करता म्हणून पळयपणी आमी जगती करता आमी मागणी केल्ल्याचो फळ आमच्या जिवितांत करीत नासतनाच दुसऱ्याक मेळोंक जाय जेजूचे हे चिंता जेजू म्हणटा तुमच्या जिवितांत तुम्ही सगळ्या हेरांक आद्यता दितात जाल्यार तसो व्यक्ती देवाक आद्यता दिता पयलो देव ताच्या उपरांत उरले सगळ्या तसो मनीस निस्वार्थी म्हणटा तांच्या तसल्याच्या जिवितांत सत नीट सगळं आसता ते दुसऱ्या सदांच आपूण नीती म्हणतो हांव कशें करता हांव कशें करता खरेपणान देवाक मानवा सारकें जिवीत जियेता सभानपणी असले मनीस हांव असत म्हणजे ती पाठात आसा देवाक कशें वचूंक हांव ना पोवो म्हणलें चिंता आसा असल्या मनशाक लोक म्हणटा कित्याक ते अंतरी न्ही आयच्या वयल्यान जेजू म्हणटा आपूण दुर्बळी आसा पूण जाणासचे दुसऱ्या बसो तूं जियोवची दुसऱ्या बसो तूं कस धर्क सोसची मनशां ती दिसांनी देवाक लागशिल्ली मनशां असले चिंता म्हजी दवरूंक जाय जेजू आमकां सांगता तुमी क्रिस्तांव जावन ह्या संवसारांत त्या घरांत उजवाड जायचे उजवाड जावचे म्हळ्यार असलेची जियोवची व्यक्ती निजान उजवाड जाता आपूण उजवाड म्हूण सांगच्या व्यक्तीक लोक मानिना बगर आपूण दुसऱ्या बसो जियोवचे व्यक्ती सांगिनासतनाच जियेतात सांगिनासतना सेवा करची तसले व्यक्ती महान जावन आसा आमच्या पयलींचे जिवीत आमी पळयलें सवाल तुमी तिच्या घरांत जशें गेले वेळार ती प्रशांत सर्ती मनीस तिच्या तिचे ते सर्तीक ती वय लागली आयल्या वेळार कितें बरें आनी हांसतली आनी समाधानान जियेली असली मनशां मेळोवंक उत्साह प्राय जाता बरोबर आमची कंत बेजारांनी उसाक आनी पयली व्यक्ती आमची वयर तिच्या जिवितांत तिणें आमी गेल्या वेळार कंत बेजारांनी उसाक दिसना खऱ्या पद्दतीन म्हणटलें हांव बरी आसा आनी असले मनशांक आमी मानूंक जाय आमच्या जिवितांत जेजू सांगलें की 8 भागी असल्या मनशांक जिवितांत लाभ जाता म्हणून सांगूंक जाय आमच्या जिवितांत थोडे संदी आमी शिस्तेचें जिवीत जियोवच्याक आमी प्रयत्न करतात आमी अस्त जावंक पुरो पूण तें शिस्तेचें जिवीत कस केल्यार आमी ती जियेतना आमकां हेरांक रावूंक बरेपणी प्रशंसा मेळना जाल्यार हेर आमकां संस्कार करचे अवकाश आसा
शिस्त म्हळ्यार कशें म्हणलें आमी सांगूंक जाय. शिस्त म्हळ्यार म्हजें मागणें जिवीत नासकेचें. हांवें केल्लें मागणें वरवीं हांवें हेरांक दाखोवचें आनी हांवें म्हज्या जिवितांत बदलावंक जाय आनी त्या बदलावणा वरवीं हेरांक देख दिवंक जाय. तें हीच मागणी. देखून असली मागणी करची मनशां ती सांगनात बघा ताच्या जिवितांत एक उजवाड दिता. आमची पयली जास्त खाली तिची तेजी जिवितांत हांवें आयकलें ल्हानपणी पयली आसतना घरांत बसत आसली सुकलो वेळ काम करत खंयचेय कामाक गरजेन आसतना काम करची व्यक्ती आनी आतां प्राय जाताना ती बऱ्याक सुकलो दीस मागण्यान ह्या तिच्या दुसऱ्याच्या सेवे वरवीं आनी दुसऱ्यांक उमेद आसतना संतोशान जियेली. तिची भलायकी पळयतना आमकां कळीत जाता ती चड मोठी ना पूण तिच्या जिवितांत ती जवान ह्या बऱ्याक जेवतली. आमी ल्हान जेवण कशें घेवचें म्हणून आमचें जिवनचें पासून आमी ल्हान खावचें आनी केन्ने आमी जिरेले शिवाय उपरांत खावंक म्हणटात तसल्यांची भलायकी बरी आसता. आमी सदां ल्हान ह्या जेवण जेवचें रुची पासून ताच्या बद्दल आमी जिवनचे पासून आमी ल्हान जेवण जिवल्यार आमची भलायकी बरी. आयच्या आधुनीक काळांत आमचे एक चिंता आसा बरें खाण खायचें आनी अशें आमी लेखाच्या चड खाण करतात आनी हाच्या वरवीं आमची भलायकी बरी उरना. आमची पयलीं आमची दीस आमची उंच जाय तिका गरजेचें ती खातली आनी तिका कसलेच पिडां नासली म्हणून तिणे घरच्यान म्हाका सांगलें आनी हे दिसांक आमी दवरूंक जाय. इगर्जेन आमी खाणा भशेन उलोवचें न्ही पूण हे एक शिस्त ती सांबाळली आमी आदींच्या जावन आमी एक घेयचे आमच्या जिविताच्या आयच्या आधुनीक काळाच्या लोकांक सांगूंक जाय आमी कित्याक खाण खायचें. खाण केल्ले वरवीं आमी जियोचें आनी तें जिरेचें सेवे वरवीं आनी त्या वरवीं देवाक अर्गां ती दिता. तशेंच आमी हर एक वेळी देवाक दिल्ल्या खाणांची आमी उपकार करपाचें जाता. अशें आमच्या जिवितांत आज सायनासतना जियोचें ती जिवीत आमी जिवचें. आमची बहीण तिच्या जिवितांत देवाक मानता तसलें जिवान ती जियेली आनी ह्या संदर्भांत आमी तिका देवाक घालिता. तशेंच आयच्या आज आमी कितें केल्या सर सुखी पासून तिची बातकां वखदां सर पद्दत घेवन सुंदी आनी तिका ससनाचें जिवीत पावोर जावचें म्हणून आमी सगळ्यां आमी मागया आनी आमच्या पासून आमच्या कुटुंबाचो मागया. तसलेंच जिवीत आमकां जिवंक सादेपणाचें जिवीत जियेले वरवीं आमकां मोतीक बेजाराय उणी आसता आनी खंत बेजाराय उणी आसता आनी हाचे वरवीं शांत जिवन जिवंक साद जाता बरें सर आमी समजून घेवया आनी तिच्या कुटुंबाक तो दीस आनी देव तांकां तांचे खंत बेजाराय ती पयस करून बुजोवंक दी म्हणून मागया. आतां आमची बाबाची प्रार्थना आमी करया तुजे पासून आमी मागया उबी रावया. देवाच्या शेतांत देवाच्या उतरांची मोवाळे जमलाय वांटून ससनी जिवितांत भाग घेवन फुडें चमकल्ल्या सर गोवण्या धार्मिकांक आनी भावार्थ्यांक ससनी जिविताचें वांट लागी म्हणून मागता. तुमची जरा बापा आमचे मागणे आय. जिवीत तुवें दिल्लें वर्तें देणें जीव मोलादी हें समजून सर बाबा भयणींनी आपल्या जिविताचो मोग कर. देवाक दिल्लें जिवीत म्हणलें देणें देवाच्या शेतांत पेल्याच्या मोगा खातीर गळसून पवित्र आत्म्याचें प्रेरण लाभय म्हणून मागता. आज आमी एक कुटांब जावन जमल्या आसता मागता आमच्या मरण पावलेल्या मोगाळ भयणीक ससनीक विशय लाभो. आज ती आमचे मदें ना तरी सर्वीच्या राजान तुजे सवय ससनी जिवीत तिका लाभय म्हणून मागता. मागता आमी मरण पावलेल्या भयणीच्या कुटुंबादारा पासून मरण दूख बेजाराय बेडलासार हाडटा. तूंच तांचो आदार भरवोसो आनी सांगतपण जावन मागता. आमच्या भोवरी
दिसली याद्वारे सेवकाची कृपा सेवेचो मनोभाव सोडून दिवन मागता बाबा आमचे मागणे आहे मागता आम्ही त्या मेचा गौरी एकठांय जाल्ल्या सर्वांक पासून मरणाविशीं समजून दिसून जीवन कृपा आमकां लाभय सांगताच मरणाक पावती काय राय नासता मरण पावतेल्यांची तुका पुत्र सर्गीत दायज तांकां फावो करून मागता बाबा आमचे मागणे आहे सर्वेश्वर देवा आम्ही आमची ते सभा तुझे मुखार दवरली सगळे आमच्या वैदिक शास्त्राचो विषय होती ताच्या मुखार तुगे सुख मान तुझे सांगत आसत तांणी केली सेवेक तूं तांकां दयाळ देसावणी कर आनी हांव सुमेशसान तुज्या तुका मानता असलें जिवीत सादेपणाचें जिवीत घेवचें भाग आमकां फावो कर हें आमी मागता क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं सर्वेश्वरा तुझ्या सातरणीपासून तुका मेळटले काम यज्ञ दया करून मानून घे या सगळ्यांच्या उपायान तिका निर्मळ कर आणि तुझ्या वैभवान भागी जावची तिका घे म्हणून आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेश्वर तुझे सोबे आसो तुझे सोबे आसो आमची काळजा उबारया सर्वेश्वरांच्या देवा हे वासुया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व वेदांनी शास्त्रांच्या देवा सर्व पर्यायी सर्व काय जेजू ख्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचून फावो ओखाई तो नीतीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो सुसंसाराचे कारण मनशा कोणाचे जीव मेल्याचे पुन्हा जीवन कोण ताजे प्रदेशी निरोध तुका प्रणिपात करतात आणि तुझे मुखार ससनाच्या ससना संतोषतात ताजे सलाती आमची ताणे मेळो निरंतरी आमी तुझी स्तुती गायता Sargani, Samsara
आपल्या सुशेन कसमरांचा सोन्याच्या आधी आणि उलो घेतलो कधीन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांगितलो आणि म्हणे हो तुम्ही समेस्त खेळात आणि खेळात की म्हणजे बोलो तुमच्यापासून समाधान त्याचकडे जवान सदस्याने कांस घेतली पुनवे आम्ही वाचलो ती आपल्याशी सांगितली आणि म्हणे तुम्ही समेस्त ध्येयात आणि हातल्या पिया की म्हणजे रक्ताची कांस नवी आणि सासने रक्ताची मात्र जे बसणे नेच्या तुमचे बसो आणि समेस्त मनुष्य बसो तेव्हा होते हे म्हणजे उदासा करा भवत स्वरूप परगतुया
या सगळ्या रक्तावर ह्या परिणामाच्या बहिणीक तुझ्या साखर मिळत पत्रांचे निजळ आणि महिमेवर पुन्हा जीवन पुन्हा पावे ख्रिस्तांच्या समयावर सर्वेश्वर तुमचे सोबे असो सर्ववेदा देव बाप पुत्र आणि पवित्र आत्मा तुमच्या आशीर्वाद द्यावा व सोन्या ख्रिस्ताच्या शांती हा तुमचा करता मोगळा बापा तू मुंच्या जिविताचो उगम आनी अंत पुनर्जीवन जाल्ल्या तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां सगळींच्या जिविताचो भरोसो दिला आनी मरणाचो वेळाक संतोषान बदल्ला. आत्या आदीं देवादीन जाल्ल्या आमच्या भयणीक तुवें लांब जिविताचें देणें दिवं आनी तुज्या वाटेन तुज्या उतरा प्रमाणे आपली जिणी ती ह्या संवसारांत जियेल्ली. आपल्या मरणान ह्या संवसारी तिणें अंत देखला तरी क्रिस्ताच्या रक्तान सगळी तिची पातकां धुणकाण सर्गींचेर सुख तूं तिका पावो कर. तुजे लागीं मागता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जा. नमान बरे कृपेन बरले सिमंतजी संगता स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सदैव पावची कुशीचें नमान बरे कृपेन बरले सिमंतजी संगता स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सदैव पावची कुशीचें नमान बरे कृपेन बरले सिमंतजी संगता स्त्रियां भितर तूं सुदेव आनी सदैव पावची कुशीचें महिमा बापा आणि पुत्र आणि पवित्र एक आमच्या वांगा बेटे या हांगासर विषय घेवच्या सर आत्म्या खातीर आमच्या आपा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवन तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत बरे कृपेन बरले तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पावची कुशीचें
स्कोरा तांकां लाभय आनी निरंतर प्रकाश सांचे फांकय बागी बोरवोसो जेजू मोजो दुपारीं दास्या आनंदासो आनंदिता सर्गा दृश्या देखता सदा आज गोडवे गोयता आडे तेले कागोटी कुर्बा मोगाचे हे मोजे गाया मोजी आशा वर्णुकारुका हरि एक दिसा हे मोजे गाया मोजी आशा वर्णुकारुका हरि एक दिसा सचे कृपे निवारण काम देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामेन आमेन सुमेच्या बुडव्या मरे किसवेरले नामान मरे कृपेन भरले सुमी तुझे सांगता श्रेम तेतून सदैव सदैव फोड तुझ्या कुशीचे जेसू Tu am
देवाच्या उतराप्रमाणे ससन सुख जोडच्याक ससनीक विषय घेवच्याक देवाच्या राजा कुशीन समकल्या. जणान आराम तर मरण अंत्य हाच्या मदले जिवितच जीवन. आमची माय मनेस्तीन क्रिस्तीन कत्रेन लांब जिवीत आमच्या मध्ये जियली. 97 वर्सांच्या तिच्या जिवितांत बहीण, आवय, आजी तशेंच सबार पात्र तिने निर्वहन केले. कृषी कुटुंबांत जल्माली, कृषी कुटुंबांत लग्न जावन आपले क्रियाळ जीवन जियल्या. तांचो गुडो 1 किलोमीटर पयस आसल्यारी गरज आसलो सोप आनी लांकूड व्हरताली. गाद्याचे काम तिचे सदांचे. कुंडल्यान तिने रांदल्ले रांदप रुचीक आसताले. तिने तिच्या माय मावाक, पतीक आनी भुरग्यांक मोगान पळयला. देवास्पणाची 90 वर्सांची आयताराचे भेट काणयोर आमच्या घराकडे येताली. उपरांत सांगाता मिसाक वेताले. समेस्त कडेन मोगान तिने उलोवचें आसले. तिच्या जिवितांत कितले कश्ट असल्यारी समाधानाचे गुण तिचे थंय आसल्यान ह्या कश्टांती संतोषाचे जीवन ती जिवंक शकल्या. म्हाका उगड्यास येता तिचें घर. मुखल्यान सोबीत रुखाचे खांबे आसले आनी व्हडल्या मोठल्यांची वणद आसली. मातयेची सदर नासली आनी त्या घरांत एक विशेष पॉझिटिव्ह एनर्जी तशेंच संतोषाचे वातावरण आसलो अनुभव म्हाका जाला. तिच्या मरणा वरवीं आमचे कुटुंब रितें जाला. घरांत सदांच माय म्हणलो आवाज ना जाला. तरी सर्गराजांत देवदूतांच्या संगाता मेळोन आमचे बसत सदांच मागतली आनी आशिर्वादां जोडून धाडटली म्हणली आमची पातयणी. मनशा सैमा वरवीं तिने केल्ली कितेंय सुखी आसल्यार देव तिका बक्षोवन दी म्हणून सदांच मागया. आतां सट्टा मेळोन मागया. ससनाचो विशय तिका येसम्या कुटुंबाच्या तर्फेन देव बरें करून ते 2 उतरां. हांव देव बरें करून म्हणटा. आयचे मीस भेटयल्ल्या बिगर बाबांचो, वाड्याचो गुरकार फिलीप फ्रँक, सर्व वाड्याकारांचो, सर्व शेजाऱ्यांचो, कुटुंबादारांचो तशेंच हांगा हजर आशिल्ल्या तुमकां सर्वांक एकाच उतरान देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमी शेवटच्या जेवणाचेर देवाची आशिर्वादां मागया. आमच्या बाबा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जा. तुझे राज आमगे तुजी खुशी सकाळ जाता तशीच संवसारांत जा. नमान मरिये कृपे मुरले सुमुजे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आनी सदैव फॉर तुझे एक्सचेंजेस. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक निमाणे करतात. मरिये क्रिस्ता माये तू आमची माय सगी उलो माता माये आमी तुझी भुरगीं. तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे सरशीं येता. विज्ञान वारां सुखा तुका माय
Amen.